हांव धन्यवाद मागता तुम्ही हांगा मुद्दम येयले जावं इतले आमचे पंच जावं सरपंच जावं कोण पळय आसा न्ही बाकीचे एकट्यांनी आतां 12 दीस जाले लक्ष मारना आमचे विरेश बोरकाराची पार्टी येयली आनी म्हाका बरे भशेन हें केलें आनी हांगा ह्यो आमच्यो जमनी आहा न्ही ह्यो जमनी आमगेल्यो पयलीं गव्हर्मेंटान भायल्या लोकांक दिवपाची तयारी चल्ल्या आनी कांयच ना गोंयकारां तेणी फुडें विचारूच करूं ना की गोंयकार आमच्या आजूबाजू झोपड्या बारकेल्या नळ्याच्या घरां रावतात जावं तांकां घर ना तांकां हें ना आनी ते अशे झोपडे भाटकारां सांगते जमनीन रावल्यात आनी अशे वेळी तांकां आमचो सरकार येदोळा तो हांगा घडघडटा जावं गोंयकारां आमच्या एकूय कितें तें डिसिजन घेयना जाणा भायले हे झपटपट्टी हाडून मुद्दाद आमची सगळी काबार केली आमची जाणटेल्यान सगळें सांबाळून दवरलेलें तें आयज सोंपत येयलें आमकां कितें उत्पन्न करता जमनी ना जाणा आनी हे लोक चड जाले आनी हे कशें जालें तुमी चड तांकां वोटिंगेक लागून मडगांव आतां गेले खामटिले हेका मातसो हांव पळयतां मडगांव ते कितल्यो झोपडपट्ट्यो आनी खंय अश्यो निल्ला पणजे व्हडल्यो व्हडल्यो आमी सगळें पळयलां म्हणून हें पूण आमच्या लोकांक तुमी ती घरां बाबा कायदेशीर जावं ते बाबा खरोच हो गोंयकार तेजे कडेन कांय ना तेका 300 मिटर जावं 500 मिटर जमीन कित्याक ना आज पर्यंत तुमी भायल्या देशांचे लोक मोठे मोठे बिल्डरांनी बिल्डींग बांदपाचे बिल्डरां बिल्डींग बांदून तांकां उदक पाणी आमचें दिवपाचें लायट आमकां गरिबांक हांगा लायट ना हें सरकार हांव मोतीचो दोश करना हांगा सरकार चलयता तेजो दोश करता तुमी तेजे कित्याक आजूबाजू एक्टू एसेंब्ली कित्याक पास करूं नाका म्हणून आतां खरो पळय जाल्यार आमचो विरेश बोरकार उलयता तो म्हाका जाल्यार आवडटा आनी पूण तुमी ते पळय कितें केलें हे आमदार इतले ते कांयच करूं शकना म्हणून तुमी एक विजीट म्हयन्या पूण जावन 6 म्हयन्यान पूण दिवपाक लोकांक तुमी निवडून येता न्हिदता पयशे दिवन कर ते गेले चल मार तेजे खोट असले म्हणले थोडे लोक आसा आमी म्हणजे सगळें पळयलां राजकारण पळयलां सगळें पळयलां हें आनी पयलींचो राजकारण आनी आतांचें राजकारण कशें आयलें तें मुद्दम सांग तुमी जेन्ना राजकारणांत आयले तें पयलीं राजकारण एक शब्दा वालोर आशिल्लो आनी ते आयकताले कोणाक सांगल्यार पूण ते मागीर कोणी आसूं थोडे पूण ते काम करताले जाणा आतांचें जें राजकारण आहा तें काम करपा न्ही तें तेंचें प्रत्येक जालें जोडपाचें पोटां भरपाचें म्हाका सांग मुद्दात जमचे तुमच्यो मंत्र्यांच्यो जाता जावं आमदारांच्यो कश्यो जाता आनी पब्लिके बारकेल्या ताका घरदार ना कित्याक मोठी मोठी तुमी आतां आमदारान जमनी हाडून दवरलेले आहा पयशा लागून ते तुमी आतां गव्हर्मेंट खरें तर तुमचें गव्हर्मेंट खरें चलोवपाचें आहा जाल्यार तें तुमी करून दाखयात म्हणून लोकांचे पब्लिकेचें जाल्यार कांय ना अर्थ म्हणून तुमचो हे लोक फाल्यां गोंयकार हे 10% म्हाका दिसपाना म्हणून कांय तेंपांनी आज सोंपत येयले आनी सगळे वयले लोक कर्नाटक आनी खंय बिहारी आनी हे आनी ते आनी सगळे मुद्दात तुमी काबार केली म्हणून आनी ती तुमी पयलीं खाली आतां तेणी काबार केली म्हणून इल्लो झोपडपट्टी पयशे घेवन दिले घे बांद हांगा खंय बांद आमच्या हांगा मातसो कोण तरी कोमुदा अशी बेकायशी आडयल्या आमचे कडेन आशिल्ली ती